बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 20 आनी 7 वाक्य 4. सर्वेस्परा लागीं एकच हांव मागतां, तेंच हांव वतरेकतां. सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत रावोंक, सर्वेस्पराची सोबाय पळोवंक आनी ताच्या मंदिरांत नियाळ करूंक. सर्वेस्परांतय सदांच आसरो घेवनची येल्ली जिणी म्हाका संतोश आनी दादोसकाय दिता. देखून हे आराधन करतना ताच्या सांगातपणान आनी कृपे बेसांवांनी बांदून हाडलेले जिणी जियोवच्याक ताचो आदार आमकां लाभता म्हणलें बरवसून आमी हांगासर आसांव. देखून व्हडा मोगान आमच्या सुमयाक आमच्या मदें स्वागत करया. गावून गीत दैवी गायना बुकांत हांव गीत संकोये 7 पेज 23. नमस्कार महिमा सर्व पदवेदाराक. नमस्कार महिमा सर्वपदवेदाराक. नमस्कार महिमा सर्वपदवेदाराक. नावाडतांव तुका सोमिया, धीन वाचतांव तुका धनिया. वाकंतांव तुका रसनारा, उल्हासतांव कुरपे सागोरा. नावाडतांव तुका सोमिया, धीन वाचतांव तुका धनिया. वाकंतांव तुका रसनारा, उल्हासतांव कुरपे सागोरा. नमस्कार महिमा सर्वपदवेदारा. नमस्कार महिमा सर्वपदवेदारा. हर्षितांव बापा मोगाळ, वंदितांव जेजू दयाळ. वर्णितांव आत्म्या बळवोता, गाजयतांव महिमा तिंदारा. हर्षितांव बापा मोगाळ, वंदितांव जेजू दयाळ. वर्णितांव आत्म्या बळवोता, गाजयतांव महिमा तिंदारा. नमस्कार महिमा सर्वपदवेदारा. नमस्कार महिमा सर्वपदवेदारा. सर्वपदवेदारा सर्वपदवेदारा. हालेलुया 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 हालेलुया. आणि ओगळाप तुका सुमिया जेजू. आराधन स्तुती मान आणि महिमा तुका हालेलुया हालेलुया. ओ दीस पळोवचे बाग तुवें आमकां फोव केलाय. तुजे कृपा आशिर्वादांनी आमची जिणी बदलाय. आमच्या कुडीक बोळ घटाय दिलाय. सर्व रितीने तुजो मोग करूंक तुका आमच्या वेगेन घेवन सदांच आमची जिणी पवित्रपणान भगवंतपणान जियोंक तुवें आमकां कृपा दिल्या. हरी एक रितीन तुजो आदार सर्गीचो शिवर आमचेर वांटून आमची जिणी तूं बरी करताय. सर्व रितीच्या संतोषान आमकां भरताय. जिणयेचे दादोस काय बगोवंक क्रिस्ती बाबांत आमकां तूं आपयताय.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. बापाची खुशी करून बापाच्या नावाक महिमा हाडलेल्या मोगळा जेजू तुका आमी मान बागयता. जमो जाल्ल्या लोकांचेर तुजी शिकोवण आयकून दोशी जावंक आयिल्ल्या सर्वांचेर कणवळायची दिश्ट कंसोवन थंयसर तलास जालेल्या 5 उंड्या आनी 2 मसल्या संगी वर्तें अजाप तुवें केलें ते आमी जुवांच्या वांजेलांत 6व्या अध्यायांत आयच्या दिसांनी आळता. सर्गींच्या आशिर्वादान बरोवन बापाक अर्गां दिवन 5 उंड्या आनी 2 मसल्यांनी 5,000च्या की चडीत मापान हजर आसलेल्या लोकांची भूक थांबोवन तांकां दोशी केलें. असलें उदारपण आनी कणवळाय म्हज्या जिवितांत तुवें दाखयल्याय. ह्या सर्व बेसांवां पासत उदारपण आनी कणवळाय पासत तुका जावर्ग आनी होगळाप. तो जिवीत असो दातार आनी आमच्या जिवितांत कितें आमकां उणें भोगता तें तुज्या उदारपणान फावो करूंक तूं आशेताय. आमची जिणी अस्कत कांयक संपडात आसतना भाग्यवंतपणाची करूंक पवित्रपण आमच्या काळजान मनांत हर एक रितीन फावो करूंक तूं आशेताय. बापाचे कुशे काळजी येयल्ल्या तुज्या संवसारी मिसावांत जायती पंथावनां आसलीं तरी बापाचेर आदारीत जाल्ली बापाच्या मार्गदर्शना विणे जिणी वा संवसारी मिसांव मुखारून व्हरूंक तुवें मन करूंक नाय बकार. बापाच्या आदारान सर्व संगती ह्या संवसारांत संपूर्णायक पावयल्योय. बापाच्याच वाटेन समकोन पुनर्जिवंतपणाचो जैताचो कुरव तुवें जोडलोय. आज तुज्या जिवितांत तुवें दाखयलेलें तें विधेयपण नियाळटा आसतना बापाच्या कुशे मुखांतर तुज्या जिवितांत तें पवित्रपण सदांच लोकांच्या जिवितांत पाटय जाय. तांणी देवा बापा सरशीं फाटीं परत जाय. देवा बापाक एकवटून आपली जिणी जियेसय म्हणली वर्ती आशा उगडापी केली. कीर्तनकार 20 आनी 7 वाक्य 5 हातूं अशें सांगता कित्याक आकांताच्या दिसा आपल्या घरांत तो म्हाका आसरो दिता. आपल्या तंबा भितर तो म्हाका लिपयता. कडपाचेर म्हाका उखलून दवरता. वय सोम्या ही उतरां आयच्या दिसा कीर्तनकारा संगी हांव नियाळटा आसतना हर एका म्हज्या आकांतांनी अडचणींनी निराशेच्या मनोभावांनी बेजारायच्या चिंतनांनी मग्न जाल्ल्या म्हज्या जिणये पळयणार खंयसरी म्हाका बरवसो मेळनातल्या वेळार तुज्या घरांत आसरो दिताय. तुज्या घरांत बुजवण दिताय. तुज्या घरांत म्हजी जिणी उत्तीम जिणी जावन बदलता. लोक तुजी शिकवण आयकूंक निरंतर आयलेले बरी हांवें म्हज्या जिणयेंत तुजेशी येवंक तूं म्हाका आपयताय. हर एका म्हज्या कश्टांच्या परिस्थितींनी म्हाका तूं बरवसो दिताय. जिणी दादोसकायेची करूंक तूं म्हाका प्रेरण लाभयताय. हर एक म्हजें जिविताचें मीठ तुजेर आदारीत जाल्लें जाय म्हणलें आज तूं म्हाका शिकयता आसतना सोम्या तुज्या जिणयेचें प्रेरण घेवन
ही म्हजी जिणी त्या प्रमाणे बांदून हाडूंक म्हाका तूं आदार दी. धर्मदूताची कृत्या पुस्तक अध्याय 5 वाक्य 3:30 आनी 4 तावन 40 आनी 2 हातूंत आमी गमालियल नांवाच्या एका फारिझेवा मारिफात तुझे जिवंतपण आनी सर्गेच्या राज्याची सत्ता परगटच्या धर्मदूता विशीं ताणें केलेले मिसांव, जर तर तें देवाचें मिसांव जाल्यार बाळवतले म्हणल्यार त्या चिंतनान बरोवन धर्मदूताच्या हर एका मिसांवाक साक्ष दिवंक ताका तुवें तयार केलोय. आनी त्या खातीर एक फारिझेव जावन तो नियमशास्त्राक मानत असलो व्यक्ती जावन थंयसर हजर आशिल्ल्या सर्व लोकां मदें मुखार येवन जर तर हें काम मनशांचें तर तें तशेंच नासावन वेतलें, पूण जर हें काम देवाचें तर खंडीत जावन तुमच्या कोणानी तें बंद करूंक जावचें ना, तें आडावंक जावचें ना म्हणलें सत एक फारिझेव जावन ताणें उचारलें. वयसुमी आज ती उतरां मतीन काळजांत आठोवन म्हज्या जिणयेंत ती मनशाची पान बदलयल्लीं कामां करचे बदलाक देवाच्या कुशेक आदारीत जाल्लीं कामां करूंक म्हाका तूं करपा दी. त्या गमालियेच्या उतरां मारिफात आपोस्तलांच्या जिवितांत सदांच तांच्या मिसांवांत तूं आसाय म्हणलें तुवें दाखोवन दिलें, मात्र न्हय तांकां सबार दुखदोवणी कश्ट संकश्ट आसल्यारी त्या तुज्या जिवंतपणाची बरी खबर सर्गीच्या राज्याची सत्ता प्रगट करूंक धैर्य लाभलें, प्रेरण लाभलें. आपल्या जिवितांत देव आपणा संगी आसा तो बळ दिता, सकत दिता म्हणलें मानून घेवंक तांकां साध्य जालें. तुजें नांव प्रगट करूंक नुजो म्हणली ताकीद घेवन त्या सभेन तावन भायर येता आसतना तांच्या मती काळजांत खंचोवन आसलें एकच चिंताप, एकच निर्धार, तुजें नांव सर्व लोकांक प्रगट करचें, तुज्या जिवंतपणाची बरी खबर प्रगट करची, सर्गीच्या राज्याच्या मौल्यांनी जिणी जियोंक लोकांक प्रेरीत करचें. एकच चिंताप, एकच निर्धार घेवन ते भायर आयले. खंयच्याय रितीनी जमो जाल्ल्या लोकांची ताकीद तांच्या जिवितांत प्रभाव घालूंक सकूंक ना. आपल्या जिवाक बाधक आसतले, मुखार कश्ट आसतले, हर एक रितीन अडचणी उदेतल्यो, त्या खातीर कित्याक हो सॅक्रिफायस करचो म्हणलें चिंताप थंयसर उदेवंक ना. बगार आपली जिणी तुजेर केंद्रीत करून सदांच आमी जियेतल्या म्हणलो निर्धार आपोस्तलांनी केल्लो सोमया. आज म्हजी जिणी नियाळटना सबार रितींचे कश्ट आसात. म्हज्या जिणयेक बाधक जावचे कश्ट येनात तरी सबार पावटी भावार्थ पयस लोटचो, आळसायेच्या चिंतनांनी भरचें, मागण्याक सडीत आद्यता दिनासतना म्हजी जिणी जियोवची चिंतना निरंतरी काळजां मतींत येतात. कुटुंबांत शांत समाधान आसा करचें जिवीत जियोंक, कुटुंबांत एकामेकाक समजून घेवचें जिवीत जियोंक सबार रितींनी अवकाश आसल्यारी, तुजी बेसांवां तुजी कृपा आशिर्वाद आसल्यारी
म्हज्या मनशास्कत काय हांव चुकता. आनी एकल्याक ना समाधानाचें उतर उचारूंक हांव पावता. आज कीर्तनकाराची उतरां हांव उसारतां. सुमया कीर्तन 20:7 वाक्य 11, Psalm 27 verse 11. सर्वेस्वरा तुजी वाट म्हाका दाखय, म्हज्या दुस्मनाक म्हाका लागून सारक्या मार्गान म्हाका चलय. वय सुमया हर एक रितीन म्हजें जिवीत तुज्या मोगाचें प्रतिरूप जावन जिवंक हांव आशेता. आपोस्तलां बरी धैर्यान तुज्या नांवान सदांच म्हजी भावार्थी जिणे जियोंचो निर्धार आनी चिंताप मतींत हाडोवंक आनी त्या प्रमाणे जियोंक हांव सदांच प्रयत्न करता. पूण म्हजी मनशास्कत काय अडसिता. आयच्या दिसा अथानासियस हाचें स्मरण आमी करता आसतना विशेष रितीन ताणें जियेल्लो भावार्थ हांव नियाळटा. सुमया उंचल्या वर्गाच्या क्रिस्तांव वडिलाचो पूत जावन इजिप्तांत तो जल्मालो तरी आपल्या जिवितांत लाभलेली हर एक बुदवंतकाय जाणवाय उंचल्या वर्गाच्या क्रिस्तांव कुटुंबांत लाभलेले हे वर्तें शिकाप ताणें सर्गेचे राज्याची सतां प्रगतीचे खातीर वापरलें. ताचें समर्पण पळोवन अलेक्झांड्रियाचो पात्रियार्क ताका ताचो कार्यदर्शी जावन दियाकोन आसतनाच नेमता. आनी अशें आपल्या जिविताचें समर्पण केल्लो अथानासियस पवित्र सभेन भावार्थाची सतां आनी देवाच्या राज्याची मौल्यां सदांच प्रगट करूंक आनी ती सांबाळूंक आपली जिणी समर्पिता. मारतीर मरोंक ताका आशा आसली तरी ताका तें लाभोंक ना. पूण आपल्या जिवितांत सर्व रितींनी भावार्थाक वर्तें मोल ताणें दिलें, वर्तो जागो ताणें दिलो. भावार्था खातीर आपली जिणी समर्पिली. वय सुमया आज ह्या सांताचें प्रेरण घेवन म्हज्याय जिवितांत लाभलेलो भावार्थ सांबाळूंक, तो भावार्थ जियोंक आनी त्या भावार्थान आनी एकल्याक प्रेरण दिवंक म्हाका तूं कृपा दी. सुमया तुजी वाट म्हाका दाखय. हर एक म्हज्या अडचणींत तुजें प्रेरण म्हज्या जिवितांत प्रामुख्यता घेवन दी. तुजो सांगात म्हजी जिणी सोबों दी. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आमच्या जिविताचें समर्पण ह्या उतरांद्वारे आमी करता आसतना विशेष रितीन तुज्या हातान धरून म्हजो हात सुमया चलय म्हजी जिणी वाट म्हणल्या गितांद्वारे आमच्या जिविताचें समर्पण करया. गीत संको ही 66 पेज 146. तुझ्या हातान धरून म्हजो हात सुमया चलय म्हजी जिणये वाट. चलता चलता तुजो जातलो जिवितातडी शाबीत पावतलो. तुझ्या हातान धरून म्हजो हात सुमया चलय म्हजी जिणये वाट.
चलता चलता तुजो जातलो जिवितातली शाबी पावतलो तुझ्या हातान धरून म्हजो हात तुझ्या हातान सौम्य सागर शांत जाला तुझ्या हातान सौम्य पिडेस गुण झाल्या तुझ्या हातान सौम्य सागर शांत झाला तुझ्या हातान सौम्य पिडेस गुण झाला तुझ्या हातान सौम्य कुड्यांक दिश्ट मेळ्ळ्या तुझ्या हातान सौम्य लोका भोगतां बैल्या त्या हातांनी आराम दर म्हाका त्या हातांनी आराम दर म्हाका तुझ्या हातान धरून म्हजो हात सौम्य चलय म्हजी जिणेवा चलता चलता तुजो जातलो जिवितातली शाबी पावतलो तुझ्या हातान धरून म्हजो हात तुझ्या हातान जेजू मेल्ल्यांक जिवीत मेळ्ळा तुझ्या हातान जेजू रडची दुकां पुसल्या तुझ्या हातान जेजू मेल्ल्यांक जिवीत मेळ्ळा तुझ्या हातान जेजू रडची दुकां पुसल्या तुझ्या हातान जेजू खोडकारांक पडला तुझ्या हातान जेजू पातक्याचेर कान सेवला त्या हातांनी आराम दर म्हाका त्या हातांनी आराम दर म्हाका तुझ्या हातान धरून म्हजो हात सौम्य चलय म्हजी जिणेवा चलता चलता तुजो जातलो जिवितातली शाबी पावतलो तुझ्या हातान धरून म्हजो हात आमची ते सवानी गरजो ह्या वक्ता साक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आमी दवरया प्रत्येक रितीन जल्मा दिसा बाबतीन देवाक अर्गां दिता प्रिसिल्ला मिरांदा काजराचो वार्षिकोत्सव आचरसून देवाक अर्गां दिता 22 वर्सांचो काजराचो वार्षिकोत्सव आचरसिता रवी डिसोजा आनी प्रमिळा फेरावो तांचे बराबर जिवितांत लाभलेल्या सर्व आशिर्वादां पासो देवाक अर्गां दितात रायना डिसिल्वा विल्फी कॉर्डेल सर्व बेसांव पासो देवाक अर्गां दिता वीरा क्वाड्रस जल्मा दिसा बाबतीन मोनिका पेरिसच्या त्या हर एका जिवितांत लाभलेल्या बेसांव पासो देवाक अर्गां दिता तशेंच देवाक अर्गां दिता डेन्सिटा मोंतेरो सुरतकल टावन देवाक अर्गां दिता अनिता जेराल्ड डिसोजा मियार टावन देवाक अर्गां दिता शालिनी डिसोजा मुल्की टावन हर एक रितीन आपल्या जिवितांत साक्रामेंतांतले जेजूचो आदार गरजेचें म्हणलें मानून घेवन आपल्या जिवितांतल्यो गरजो साक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार दवरतात पॅट्रिक विल्मा आनी प्रिमा लुईसाच्या बऱ्या भलायके पासत खोटा तावन युलालिया रोज गोवियस हाच्या जिवितांत एक बरें काम मेळचें पासो देवाचो आदार मागता एल्विन विक्टर गोवियस
बिल्डिंग रिडेव्हलपमेंटाचें काम बेगीनच सुरू जावन बिल्डरान सर्व रितींनी निश्ठावंत रितीन काम करच्याक देवाचो आदार मागता. सेलीन फ्रांसीस ऑस्ट्रेलियाची विजा मेळोवंक देवाचो आदार मागता. म्लादेन सल्डाना कुटुंबांत बरी भलायकी आनी समाधान लाभचें कसो देवाचो आदार मागता. अनिता रेशमा डिसोजा, कॅरोलीन जेम्स जेडन आनी जोशुआ हांच्या बऱ्या भलायके पसत आनी जिवितांत सर्व आशिर्वाद लाभचे पसो देवाचो आदार मागता. कॅथरीन अल्मेडा, जिवीत ह्या संवसारांत संभ्रमून सस्नीक दाय जोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यांत. सोल ऑफ फ्रांसीस अलेक्स डिसोजा, soul of Thomas Pinto, soul of Lawrence Moniz Madantiar, departed souls of Rodriguez and Coutinho, family members by Yvette Coutinho, for the deceased members of the family by Celine Francis, for the departed soul of Magdalene Fernandez, soul of Frankie Cornelio Santecate, 11th month's death memory of Sebastian Pinto, soul of Asha Pereira, month's mind Mas Kuntikana, soul of Felicia Virginia Ferreira, Bandra, Mumbai, souls in purgatory by Sylvia Di Costa, Kuwait. ह्या आमच्या भाव भयणींक ससनाचो विशय आमी मागता आसतना विशेष रितीन आमच्या जिवितांत देवाचो आदार गरजेचो म्हणलें समजून घेवन दिबी मोडून सक्रामेंतांतल्या जेजूचे आशिर्वाद आमी जोडून घेवया. Organ tuka semeyan Jesu. Maiman tuka semeyan Jesu. Organ tuka semeyan Jesu. म्हजें नांव मायकल डिकोस्टा. हांव किन्नी घोळितावन. देवाची उतरां अशीं सांगतात किर्तन 71:17 देवा म्हज्या भुरगेपणांतल्यान तूं म्हाका शिकयता आयलाय. अजून पर्यंत हांव तुजी विजमितां परगट करीत आसा. म्हज्या 1-2 म्हयन्या आदीं हांगा मागणें करतना भद्रावानी आराधन करच्या वेळार एका मनशाक पाटीची कडाची दूख आसली सुमार जाली म्हणून ताणें सांगलें. हांव त्या वेळार म्हज्या पुता खातीर मागतलो. ताची पाटीचो कोण केदाळे दूख आसलो, बारी कश्ट जातालो तो, ताका बसून काम करीचें आसलें जाल्यार तो रजा गाडीन वर्क फ्रॉम होम घरांत रावन काम करतले जाल्यार इल्लें रेस्ट करतलो, इल्लें काम करतलो. हांवें मागीर आतां पोरो ताचे थोड्याश्यांक आंजलो रेगरशें पिरगाचेच्यांत हांव थंय वचून विचारलें झाडां ताच्या म्हज्या पुता कडेन वचून विचारलें केल्ल्या वेळ ना आतां बाप्पा म्हजी पाट दूख सुमार जाल्या, हांव बरो आसा, म्हजी म्हाका कांय दूख ना आतां म्हणालो. ही देवान म्हजे ही दूख देवाक हांव अर्गां दिता. अर्गां तुका समियान Organ tuka semeyan Jesu. ताळी बिडोवन देवाक अर्गां दिया. बरें अजाप भावान मागलें ताच्या पुताक देवान आपडलें. पळया ಅವರು ಗುಣ ಹೊಂದಿದ್ದು ಯಾವುದು ಗಿಡಮೂಲಿಕೆಯಿಂದ ಅಲ್ಲ, ಓಯ್ ಯಾವುದು ಮೆತ್ತಗೆ ಮಾಡೋ ಮುಲಾಮಿನಿಂದಲೂ ಅಲ್ಲ. ಓಯ್ ಅದಾಯ್ತು ಹೋಯ್ ಸರ್ವೇಶ್ವರ, ಎಲ್ಲವನ್ನೂ ಸ್ವಸ್ಥ ಮಾಡಿಸುವ ನಿಮ್ಮ ವಾಕ್ಯದಿಂದ. म्हजें नांव रॉबर्ट डिसोजा. हांव उद्या व्हरता न्हू. हांव म्हज्या दुवेची सात थंय कशी व्हरता. म्हज्या दुवेन नीट PG एग्जाम दिल्ली. ती एग्जाम दितना 11च्या म्हयन्यांत म्हजी आवय सीक जाली आनी आस्पत्रेंत आसली. त्या देखून ताका वाचूंक सारको वेळ मेळूंक ना. ह्या वेळार आमी फादर अब्राहमा लागीं विनंती केली ताचे खातीर मागोवंक. ताणें मागलें आनी ताची परीक्षा बऱ्यान जाली. उपरांत ताच्या एडमिशना वेळार ताका जायत्यो अडखळ्यो येयल्यो. ह्या वेळार हांवें परतून फादर अनिलाक कॉल केलें आनी सांगलें अशें अशें अडखळ्यो ते सर फादर ताचे खातीर मागा म्हणून ताणें मागलें आनी ताणें मागल्या एकच वरा भितर ताच्यो सर अडखळ्यो निवारल्यो आनी ताका बऱ्या कॉलेजीन सीट मेळ्ळी. आतां तो शिकते आसा. इतली येदो व्हड उपकार केल्या सोम्या देवाक हांव अर्गां दिता.
आनी आमच्या दुवे खातीर मागिल्ल्या फादर अब्राहम आनी फादर अनिलाक देव बरें करूं म्हणटा आनी तांच्या वावरांत देव जैत मागता. म्हजें नांव जोझफ डिसोजा, हांव मुल्की प्रिजेसो. म्हज्या कुटुंबादाराची एक साक्ष दिवंक आसता. म्हजी धाकटी मेवणी सुदारण एका वर्सा आदीं एक मायनर एक्सिडेंट जाल्लें. मायनर एक्सिडेंट म्हळ्यार स्कूटर बसतना ते फाटी लोकन दमारच्या मार्गाचेर पडून तकल्याक मार जालो. मार भितर जाल्लो. तातूंत सुमार तेंप लागीं 4 म्हयने अशें बेड्डार आसलें. मेडिसीन ट्रिटमेंटान जावन एक 8-10 म्हयन्या उपरांत मागीर सारकें जालें. हांव साक्ष दिवचें म्हूण चिंततालो. अशें हांगा येयल्लें अशें हांव साक्ष दिता टेस्टिमनी दिता म्हूण सांगिल्लें. म्हळ्यार तिका कळूं ना सांगूं ना म्हळ्यार तांकां पावट जायना हांगा येवंक. तशें हांवें चिंतून नासलो. मागीर हांवें पळोवन नासलें पोर पेस्ताक आयिल्लें पळयतना ते एका टायमार हाचेर व्हील चॅर आशिल्ली आनी ताचें काम करूंक जायनासलें ताचे कडेन बिलकुल एकदम दुसऱ्याचेर डिपेंड जायचें जालें. पूण पोर पेस्ताक घरा आयिल्लें एकदम नॉर्मल आसा. पयलें आशिल्लें एक्सिडंटाच्या पयलें कशें आसलें तशें बरें आसा. आतां भलायकी बरी आसा. त्या खातीर धन्यदेव. म्हजें नांव प्रमिला, हांव सुरत कलची. हांव म्हज्या दुवेची साक्ष दिवंक हांगासर येयल्या. म्हज्या दुवेक वेसिकाचें प्रॉब्लम आतां मस्त कश्ट जातालें आनी फस्ट स्टँडर्डांत आसतना ते म्हयन्याक एडमीट जातालें आनी हांव येवकरिस्ताच्या मुखार रडोवन दुखां गळोवन जेजू लागीं मागून आसली, देवा म्हज्या दुवेक तूं आपड खूण कर. ते मस्त कश्ट येयले, मस्त सफर केलें ताणें. पूण हांगासर एक दीस हांव आस्पत्रेंत डिस्चार्ज जावन म्हज्या दुवेक घेवन ताका रेस्ट करूंक डॉक्टरान सांगलें घरा रेस्ट करीचें म्हूण. पूण देवाचेर बावार दवरून हांव ताका हांगासर घेवन आयली. एका दिसाची रितीर आमी केली आनी घरा गेल्या उपरांत म्हज्या दुवेक मस्त बरेंपण लाभलां आनी आतां 1.5 वर्स जावन आयलें. ताच्या भलायकेन मस्त बरेंपण आसा आनी 2 फावटी मात्र तें हॉस्पिटलाक ताका वचूंक पडलें. ताका बरी भलायकी दिल्ल्या त्या देवाक हांव काळजांत हांव अर्गां दितां. Praise the Lord. Hallelujah. ताळी पेटोवन देवाक अर्गां दिवया. दुसरी साक्ष जावन आसा. म्हजे कुटुंबा समेत आमी ऑक्टोबराच्या 5 तारखेक हांगासर ब्रदर प्रकाशाची रितीर जावन आसली. हांव आनी म्हजी भुरगीं रितीरेक वेता म्हळ्या, पूण म्हज्या घोवान म्हळें हांव रजा काडून तुमच्या सांगाता रितीरेक येता म्हूण. आमी कुटुंबा समेत हांगासर रितीर अटेंड केल्या. रितीर जावन आयतारा दीस आमी म्हज्या मायंगेर वचून फाटी बिकन्नगट्टेक वचून फाटी येता आसतना आमची गाडी एक्सिडेंट जाली. त्या एक्सिडेंट आमची गाडी डिवायडराक लागून 2 फावटी जाली. पूण त्या देवान ताच्या उजव्या हातान उखलून धरले बरी म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाक. एक घाई जायनातले बरी, एक ते रगत वळनातले बरी, उखलून धरले बरी आमकां. ताणें उखलून धरला. आमची गाडी इतली पिटो जाल्या की थंय आसल्या सगळ्यांनी म्हळें तुमकां त्या देवानच राखला. त्या खातीर हांव काळजांत हांव देवाक अर्गां दितां. Praise the Lord. Hallelujah. ताची महिमा देवान ताची महिमा आमकां दाखयली आनी ह्या एक्सिडेंटान म्हजो भावार्थूय ताणें सडयल्या खातीर काळजांत हांव देवाक हांव अर्गां दितां. ताळी पेटोवन देवाक अर्गां दिवया. अर्गां जेसू होगलाप तुका, महिमा तुका समया, स्तुती तुका जावं. नेक्स्ट. गीत नंबर ये 68 ये 68. संतोषाची गीतां गावून सोम्या मी येता, वेदी भोवती तुज्या मी रावता. काळजा मोना एकवटा अर्गां स्तुती बलिदान सर्गी बापाकाच भेटयता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. क्रिस्त दय मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, आयच्या दिसा पवित्र सभा सांत अनासियस धर्माध्यक्ष आनी धर्मशास्त्री हाचे स्मरण करता. विशेष रितीन बाबार्था खातीर आपलें केल्लें समर्पण आज पवित्र सभा आमचे मुखार दवरता आसतना
आमची बावार्थेजीनी सदांच सर्वेस्परा देवातय समर्पीत केल्ली ताच्या कुशेक पात्र जाल्ली जावन ह्या संवसारांत आमी जियोंक जाय म्हणलें स्पश्ट जाता. देखून आयची वाचपाय तेच दिशेन आमचें चिंतप आठवंक उलो दितात. हर एक रितीन बापाचे कुशेक करच्यांत बापाच्या नांवाक महिमा हाडच्यांत चुकलेल्या खातीर ह्या वक्ता देवा कडचें बोगसाणें मागया आनी हे मीस फावो ते परी भेटोवंक आमकांच आमी आयतीं करया. सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सरपदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबड अपराध. ह्या पासत भगवान सदां संकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बुकसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सौम्य काकुतकर सौम्य काकुतकर Krista kakutkar Krista kakutkar Somya kakutkar Somya kakutkar. प्रार्थुया. सर्व पदवेदार आनी ससनाच्या देवा जेजू तुजो पूत आनी करो देव म्हण परगट शिकोवंक आनी विरोध्यांचेर झुजोन करो बोवाट सांबाळूंक भगवंत आतानासाक तुज्या धर्माध्यक्षाक तुवें उजवाड गटाय आनी धीर दिली. ह्या वीर शास्त्राची आमचे खातीर विनवणी तुजे मुखार पावो. ताणें दिल्ली तुज्या सतांची शिकोवण घेवन तुका दिसान दीस अदीक वळखूंक आनी तुज्या मोगान निरंतर वाडोवंक आमकां फावो कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सोय पवित्रत्मेच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. धर्मदुताची कृत्यां पुस्तकांतलें वाचप. तो तांचे मदलो गमालियल नांवाचो एक फारिजेव निती सभेंत उठून उबो रावलो. समेस्त लोकांक मानता तसलो एक नियमशास्त्री तो. धर्मदुतांक थोडो वेळ भायर व्हरूंक ताणें सांगलें. उपरांत साबेकारा लागीं तो असो उलय लागलो. इस्रायलाच्या म्हज्या भावानो, ह्या मनशांक तुमी कितें करच्यार आसात ते विशीं बरें चिंतून पळया. थोड्या काळा आदीं तेयोदास नांवाचो कोण एकलो उठिल्लो तें तुमी जाणात. आपूण बारीकसी एक व्हड मनीस म्हणून तो सांगून आसलो आनी चड उणें 400 जण ताच्या फाटल्यान गेले. पूण ताका लागाड करतास ताचे फाटलावदर सगळे शिंपडले आनी सगळे नाश जाले. उपरांत जनगणना जावच्या दिसांनी जुदास नांवाचो एक गमालियेगार उठलो. ताणें जायत्या जाणांक आपल्या फाटल्यान ओडलें. ताकाय जीवशी मारलो आनी ताचे फाटलावदरी दिक्कापाल जाले. आनी आतां हांव तुमकां सांगूंक सोदतां तें हें, ह्या मनशांत हांव अलग रावा आनी तांकां तांचे इतल्याक सोडा. कित्याक ही येवजण वा हें काम मनशांचें वय जाल्यार तें भोंगून वेतेलें, पूण तें देवाचें वय जाल्यार तें नाश करूंक तुमचे निमती जावचें ना. देखून सत्राय तुमी देवा विरोध झुजलेल्या बरी जायत. गमालियान सांगलेल्याक सभेचे सांदे ओपले. तरी पूण तांणी धर्मदुतांक भितर आपोवन तांकां जेरबान मारयलें आनी जेजूचे नांवी
तांणी केदींकच उलयनाये म्हणून ताकीद दिवन तांकां वचूंक सोडलें. पूण जेजूच्या नांवा खातीर अवमर्याद भोगचें भाग आपणाक मेळ्ळें म्हूण लेखून धर्मदूत संतोशान बरोवन निती सभेतून फाटीं परताले. आनी दिसान दीस देवाळांत आनी घरान घर वचून जेजूस क्रिस्त म्हणली बरी खबर परगड करचें काम ते करीत रावले. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक एक उपकार सर्वेस्परा लागीं हांवें मागला सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरी करूंक हांवें बिडार. एक उपकार सर्वेस्परा लागीं हांवें मागला सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरी करूंक हांवें बिडार. सर्वेस्पर म्हजो उजवाड तसो म्हजो तारोक हेर कोणाक हांवें भियोंक जाय. सर्वेस्परस म्हज्या जिविताचो खांबो हेर कोणाक हांवें कांपोवंक जाय. श्लोक एक उपकार सर्वेस्परा लागीं हांवें मागला सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरी करूंक हांवें बिडार. एक उपकार सर्वेस्परा लागीं हांवें मागला आतां तीच म्हजी आशा सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरी हांवें बिडार करूंक सर्वेस्पराचें स्वादीकपण साकोवन ताच्या मंदिरांत ताची खुशी हांवें समजून घेवच्याक. श्लोक एक उपकार सर्वेस्परा लागीं हांवें मागला सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराचे घरी करूंक हांवें बिडार. ह्या जिवितांतच सर्वेस्पराची दया माया हांव भोगूंक पावतलो इतलें हांव बरो वचून आसा. सर्वेस्पराची वाट पळोवन राव, धैर्य घे, दृढ राव आनी सर्वेस्पराची वाट पळोवन राव. श्लोक एक उपकार सर्वेस्परा लागीं हांवें मागला सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरी करूंक हांवें बिडार. उद्गार. Alleluia, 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 alleluia. उंड्या वरवीं मात्र मनीस जियेना बगर देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एका उतरा वरवीं तो जियेता. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. जुवांव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सुम्या. त्यावेळी जेजू गलिलियाचो सरोवर उतरून पेले तडी गेलो. व्हडयेक लोकां जोमो ताच्या फाटल्यान वेतलो कित्याक ताणें पिडेस्तां खातीर केल्लीं अचर्यां तांणी पळयल्लीं. जेजू एक दोंगरार चडलो आनी आपल्या शिसां सांगाता थंय बसलो. जुदेवांची पास्क परब लागीं पावलेली. जेजून आपले दोळे उबार भोंवतणी दिश्ट लायतना व्हडयेक लोकां जोमो आपणा सरशीं येतलो तें पळयोवन फिलिपा लागीं म्हळें, इतल्या लोकांक खावच्याक उंडे आमी खंय थावन मोलाक हाडचे. फिलिपान जाप दिली, इतल्या सक्कट जाणांक इल्ले म्हळ्यार 200 देनारांचे उंडे पावाशे नात. तवळ ताच्या शिसां भितरलो आनी एकलो सिमोन पेद्रोचो भाव आंद्रे सांगी लागलो, हांगा कोण एका भुरग्या लागीं 5 जोवाचे उंडे आनी 2 मासल्यो आसात, पूण इतल्या लोकांक हें खंय? जेजून तांकां सांगलें, लोकांक बसया. दादले मनीस सुमार 5000 आसले तरी तांकां सगळ्यांक बसूंक दळणीर तण जायतें आसलें. जेजून उंडे घेतले आनी देवाक अर्गां दिवन बसलेल्यांक वांटले. तेच परी मासल्योय वांटून दिल्यो. ते सक्कड दादोशी जेवले. तांचें पोटभर जेवून जातच जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, उरलेले कुडके पुराय एकठांय करा, कांयच पाड करचें नाका. खावन जातच 5 जोवा उंड्यांचे उरलेले कुडके तांणी एकठांय केले आनी 12 दालीं भरलीं. जेजून केल्लें हें अचर्यें पळयोवन लोक म्हणालो, संवसार येवचो आसा तो प्रवादी
वचूं जायचंय हातूंत भावना आपणाक बळान व्हरूंक आनी राय करूंक तो लोक येवचार आसा म्हूण जेजू कळिल्लेंच तो एकलोच पळण परत दोंगराक गेलो. देवाचें उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तय मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, विशेश रितीन देवाच्या कुशे प्रकार जियेल्ली जिणी आमकां सरीत दादोसकाय आनी संतोश दिता म्हणलें आयची वाचपां स्पश्ट करतात. प्रत्येक रितीन जेजूचें जिवीत आयच्या वांजेलांत हर एक रितीन 5,000च्या चड लोक थंयसर हजर आसलो आनी केवल तांकां दादोश करच्याक आसल्यो 5 जवाचे वंडे आनी 2 मासल्यो. पूण जेजूक देवाचेर आसलो भावार्थ विशेष रितीन तें अजाप करूंक शकता. त्या सर्व लोकांक त्या 5 वंड्या आनी 2 मासल्यांनी दादोशी करूंक देवाक तें साध्य आसा. देवाचेर पातयेणी दवरून ताचो आदार मागोवन सर्व रितींनी तांकां दादोशी करचें तें घडीत थंयसर जिवाळ करूंक देवाकच तें साध्य आसा म्हणलें स्पश्ट जाता. त्या खातीर जेजू देवाक अर्गां दिवन तो वंडो आनी त्यो मासल्यो लोकांक वांटून दिता आनी एक व्हडा जाप तांच्या जिवितांत थंयसर करता. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें गमालियल नांवाच्या व्यक्तीन थंयसर जमो आसलेल्या हर एक भावा भयणीक जागोवणी दिली. मनशां चिंतपान जर तर तें काम प्रारंभ जाल्लें आसा जें आपोस्तल करता तें मनशाचें चिंतप तर बेगीनसो नास जातलें. पूण देवाचें काम जाल्यार तें खंडीत जावन नास जावचें ना आनी नास करूंक कोणाच्यांनी साध्य जावचें ना. त्या खातीर शीस जेन्ना तांच्या जिवितांत दगदणी बगूंक अडखळी बगूंक तांकां साध्य अवकाश लाभता ते दाळा ते संतोशान भरतात. कित्याक देवाच्या राज्या खातीर आपणाक हें सोसूंक मेळ्ळें म्हणून देवाची खुशी केल्ल्याचो संतोश तांकां थंयसर मेळ्ळलो तो स्पश्ट जाता. आज आमची जिणी नियाळटा आसतना विशेष रितीन त्या देवाच्या कुशे प्रकार आमी जियोंक जाय. देवाचेर भावार्थ दवरूंक जाय. देव आमच्या जिवितांत सर्व संगती साध्य करतलो म्हणलो भावार्थ आमकां आसूंक जाय. तो भावार्थ जेजून दवरलो. तो भावार्थ आपोस्तलाच्या जिवितांत रुता करूंक तांकां अवकाश लाभलो. तोच भावार्थ आमच्याय जिवितांत रुता करूंक आनी जियोंक आमकांय अवकाश लाभता. त्या खातीर देवाचो आदार आनी कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. आमेन. गीत नंबर C57 C57. देने उंड्या वायनाचे भेटयता बापा तुका जीने किरकोळ आमचे ओपून दिता वास्तुका सर्वेस पोरा सृष्टीर असणारा भेटयता आमकांच तुका सर्वेस पोरा देण्या दातारा दयेन ओपून घे आमकां. म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हण मागात. तें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्क्या पयसपेच्या आदवाक सर्वेस्पोर म्हणून घेव. मोगाळ बापा भगवंत तानाजच्या परबे दिसा तुवें आमकां दिल्ल्या भावार्था पासो तुका दिन वाचून हें बलिदान आमी समर्पितांव आनी आमचो भावार्था पूट सांबाळून तो संवसारांत विस्तारूंक आमचें जिवीत तुका आमी ओपून दिता. जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन.
सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो, तुमचे सवय आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व काळी आमी तुका वाकणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे महिमेची कीर्ती आनी वाकणणी वर्त्या दबाज्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. ताचे वरवीं एक नवो काळ उदेलो, पातकाचो लांब युग संपलो, विबाडलेलो संवसार नवो जालो आनी मनीस परत संपूर्णायेक पावलो. देखून पास्काच्या संतोषान उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर्व दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवा. सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वचून तो मोडलो, तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत. पातकांचें मुक्साणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनशां पसत हें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. बावट सो गुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें, देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक आपले तुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. पिटर पावल आमच्या गवळी बापारी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजी इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. ओंकार मरिये देवाचे माये संगाती, भगवान जुजे तिचो पती, भगवान धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सांत आर्नोल्ड जॉन्सन, जुझेफ रेनार्ड मेट्स आनी एसपीडी मार्तिरा सांगाता, सांत अतानासियस सांगाता ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन.
आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार, दय करून ह्या जिवितां सवस्थकाय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणें बरोवशान अतिरेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय. कित्याक जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी सस्नाच्या सस्ना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवय आसूं, तुमचे सवय आसूं. एकामेकां शांती दियात. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुवें आमचे गुरूंचे म्हाका फावना, पूण जेवत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. गीत नंबर D74, D74. जेजू ये तू मुझे थंय, सदा राव तू मुझे थंय, दैवीक कृपेन भर तूं म्हाका. मास तुजें कितें स्वादी रगत हें बोवा मोली, आत्मी घटाय सदां दिवचें. अत्रेता सोम्या हांव सेवच्या तुका, मासारतान सदां पोसताय म्हाका. दुसरें कितें जिणे म्हाका नाका सोम्या, तूं जाय म्हाका. अत्रेता सोम्या हांव सेवच्या तुका, मासारतान सदां पोसताय म्हाका. दुसरें कितें जिणे म्हाका नाका सोम्या, तूं जाय म्हाका. प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या बापा मनीस जाल्लो तुजो एकलोच पूत करो देव म्हूण भगवंत आतानाचा बराबर आमी सत मानता. ह्या पवित्र यजनांत ताची कूड आनी रगत आमी सेवल्यांत, त्या वरवीं ताचें दैवीक जिवीत आमचे भितर वाडो आनी ताची खरी वळख हेरा मनशांक आमी दिवंक पावो. हे आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा सर्वांचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. जय क्रिस्ता जय क्रिस्ता जय जय क्रिस्ता, सडवणेच्या कुवारा. काळो पातकासो निवारलेल्या, जय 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 क्रिस्ता. जय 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 क्रिस्ता. मोगाळ पुता सोवे
हांव परमोरी आशिर्वाद दिव आमकां भगेवन क्रुसाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.